देश पूरा आमचा मुगळ रस्तारा तांगूळ दारा आमचा मुगळ पुस्तारा नीती दारा आमचा उडमन सुतारा बलिदान मानून घे देण्या धातारा उतर तुझे ऐकोंक आमी आयल्या जिनी आमचे बांदूंक आमी जमल्या प्रेरी जावं तुझे तांव शिक्षा कत्मीक लिसांव मागतांव तुझे बेसांव प्रेरी जावं तुझे तांव शिक्षा कत्मीक लिसांव मागतांव तुझे आमच्या मोगाळ रस्तारा काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा नीतीदारा आमच्या वड म्हण सोपतारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसू मोगाळ बाबांनो आणि भयणींनो या पुनशेतांत आम्ही आसाव सांत आंतोनीन आमच्या पसत जायती विनवणी केल्या आणि देवतावन आधार ताणे जोण दिला ह्या विशांत जायत्या जाणांनी हांगासर येवन सांगलेलें आसा अर्गामीस दिल्लें आसा आंगवण्यो फारीक केल्ल्यो आसात देवान ह्या सक्कड सांत आंतोनीच्या भक्तांक ताची विनवणी आयकून ताचो आधार दिल्ल्या खातीर आमी ताका दिनवासतना ताचो आधार आमकां निरंतरी आसा तो मेळटा ताच्या सरशीं येतेल्यांक ताच्या भक्तांची आनी प्रत्येक जावन सांत आंतोनीची मागण्यांची मजत विसान तांची प्रार्थना ताच्या समोर उबारतेल्यांचेर तो काकुळतीची दयाळ्याची दिस्त घालता आनी ताचो आधार दिता म्हळ्यार त्या भावार्थान त्या बरवशान आमी हांगासर आसा सांत पावल म्हणटा आमचो बरोबर सामको निराश करिना भावार्थ मनशांक निराशा मेळना बदलाक ताणें बरवसलेलें तांकां फावो जाता आमी बरवसलेलें आमी मागलें आमी फातयल्लें आमकां उदंड मापान फावो करून दी ताची बेसावां आमचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमी मोग करता तांचेर आमचे दुस्मान आसा तांचेर हर एकल्यांचेर तीं बेसावां देवन येवन दी आनी प्रत्येक जावन आमी दोळस नवें वर्स सुरू जालां सुरू केलां आयसो हो तिसरो दीस नव्या वर्साचो हें सगळें वर्स देवाच्या कृपे आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी माग्या हे पवित्र रितींत मोगाळ भावंड आनी भयणीनो फावो ते परी आमी वांटो घेवच्याक आमचीं पातकां वळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतें पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव ओड अपराध ह्या पसत भगवंत सदांच अवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता सर्व पदवेदार देव आमचे काकुळत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सस्नांच्या जिवितांक पावूं सुमिया काकुळकर
शांति ताचा कीष्टा सर्वेस्पोरा देवा सर्गिंचा राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दीन वासना तुझा तर वैभवा पास आम्ही तुका वाकणता सुम्याचे सुक्रिस्ता पापाच्या एकल्यास भूता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूळ कर तू पापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्वेस परस असणांच्या देवा तुवें पदवाच्या भगवंत आंतोनीक कर्या बाबर तसो हुशार प्रसंगदार आणि गरजे आकांतांत असलेल्या सोतीर आसरो करून दिलोय ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आम्ही शिकू आणि सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवड सोलयता ससनांच्या ससना सांजू हांच्या पहिल्या पत्रांतले वसा मोगाचे न देव नितीवन म्हण तुम्ही जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो हर एकलो देवाचो पूत म्हण तुमकां कळीत आसूंक जाय पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक ताणें फावो केला निजाय की आमी देवाचीं भुरगीं संवसार आमकां वळखना कित्याक देवाकी तो वळखूंक ना मोगाचे न्हू आतां आमी देवाचीं भुरगीं फुडें आमी कितें जातालें तें आमकां येदोळ पर्यंत उगडापें जावंक ना पूण तें उगडापें जाताना देवाक आमी आसा तसो प्रत्यक्ष देखतले हांव जाल्ल्यान आमी ताचे सारकी जातले हांव म्हणून जाणांव ताचे थंय अशें बरवसलेलो हर एकलो जसो देव पवित्र तसो आपणाकी पवित्र करता पाताक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता पाताक म्हळ्यार देवाच्या कायदे विरोध वचें पातकांक कान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हणून तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना ताचे सवें जियेतलो कोणूच पाताक करिना पातक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना पातक्याची ताका वळखी ना
देवाचे उतार हैं। सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं, जुआं परमणे जेजु क्रिस्ताची शुभवार्ता, महिमा तुका सोम्या। दुसऱ्या दिसा अपना सुरशी येतेल्या जेजूक पळेवन जुआं म्हणले, पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडता ती, म्हजे उपरांत येता एकलो तो मुझे आदी आसलो जल्ल्यान तो मुझे प्रास पयले स्थान घेता म्हूण हांवें म्हणलें तें हाचे सुविशांत। तो कोण म्हूण हांवूंस नेणा आसलो पूण ताका इज्रायलाक उगडापो करचे खातीर उदकान स्नान दिवंक हांव आयलां आनी उपरांत ते साक्ष दिवन तो म्हणालो प
पवित्र आत्म पारव्याच्या रूपार सर्गिंतान देवलोलो आनी ताचे वयर रावलोलो हांवें देखलो तो कोण म्हूण हांव नेणा आसलो पूण जाचेर पवित्र आत्म देवलोलो आनी रावलोलो तूं देखतलोय तसो पवित्र आत्म्यान स्नान दिता तो म्हूण म्हाका उदकान स्नान दिवंक दाडलेल्यान म्हाका सांगलें हांवें तें देखलें आनी वस्सो देवासो पूत म्हूण हांव साक्ष दितां देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता हांगासर बसका मुखार कली आसा त्या देखून जिंकोन फाटल्यान उबे रावल्यांत ताणें हांगासर मुखार येवन बसका घेवंक जाय अशी विनंती आसा क्रिस्ताते प्रितीच्या भावानो आनी भयणीनो आमकां सक्तांक व्हड मनशां जावंक जाय सक्तांक ही आशा हर एकल्यान तें आसा आमी कशें म्हणून व्हड जाता आमी व्हड म्हणून कशें दाखयता जायत्यो वाटो आसात थोड्यांक कळीत आसा आमी व्हड जायचे जाल्यार व्हड म्हूण दाखयचे जाल्यार बरें शिकप शिकप जाय आनी बरो हुद्दो आमकां मेळा जाय आनी तातूंत बरें शिकतात बऱ्या हुद्द्याक पावतात आनी व्हड मनीस ते जातात थोड्यांक कळीत आसा आमी व्हड जायचे जाल्यार आमकां अधिकार आसा जाय जावं पुरो डीसी जाय जाय जावं पुरो पुलीस अधिकारी जायचे आनी असले अधिकार आपणायलेल्या वेळार आमी व्हड जाता आनी त्या देखून आमी पळयता जायतीं जाणां कितें करतात स्पर्धात्मक या कॉम्पिटिटीव परिक्षा बरयतात जायतें शिकतात आनी असली परिक्षा बरोवन उत्तीर्ण जावन रँक काडून असल्या हुद्द्याक पावतात आनी व्हड मनीस जातात व्हड मनीस म्हणून ते दाखयतात आनी थोडे मनीस आसात ते बारे हिकमतेचे तांणी व्हड म्हणून दाखोवचें कशें कोता सागे ते आमचे मदें आसात जावं पुरो कशें जाणात आनी एकल्याक सकयल घाल आनी एकल्याक सकयल घाल न्हय हांव ताचे परस व्हड मनीस म्हणून दाखोवचें तें हर एक कडेन घडता जावं पुरो घोव बायलां मदें घडता बायलां तडे पटी घोव भविश्यांत तो कांय प्रयोजन ना सायबिणी तो बुद्ध सायबिणी ताका कांय समजना सायबिणी एक काम करिना सायबिणी म्हणून सांगचें आनी घर सगळें सांबाळचें हांवंस बुद्धवंत हांवंस व्हड म्हणून दाखोवचें जावं पुरो भुरग्यांनी आवय बापाय विशांत ही आमची मम्मी आसा हो म्हजो डॅडी आसा कांय कळी जायना तांकां बुद्ध म्हळ्यार बुद्ध म्हणून सांगचें आनी तांचे प्रास आमी बुद्धवंत आमी व्हड म्हणून दाखोवचें जावं पुरो कोवेंतान ते घडता जावं पुरो जावं पुरो पाद्रेपा मदेंय घडता जावं पुरो एका पाद्रेपान आनी एका पाद्रेपाक सकयल घालून हांव ताचे प्रास व्हड म्हणून दाखोवचें जावं पुरो विगारान एसिस्टंटा विशांत तो आमकां एक एसिस्टंट मेळ्ळा सायबा कांय प्रयोजन ना एक काम करूंक कळीत ना आळशी अशें म्हणून आनी एकल्या लागीं सांगून हांव एसिस्टंटा परस हांव बरो म्हूण दाखोवचें ह्या एसिस्टंटान म्हजो एक विगार आसा सायबिनी एक कांय प्रयोजन ना कांय करिना तशें म्हणून हांव म्हज्या विगारा परस बरो म्हणून दाखोवचें अशें म्हगेल भावनांनी बिनिनो ह्या रितीन मनीस थोड्या पटी आपोवन
आनी एकल्या प्रास ओड म्हणून दाखयता. हांवें सुरवेर सांगिल्ल्यो वाटो त्यो बऱ्यो वाटो, तातूंत कांय सूख ना, पूण ही वाट आसा पळया आनी एकल्याक सकयल घालून हांवें ओड म्हणून दाखोवचें, हांवें फायदो जोडचो, हांवें म्हाका फावो नातलेलें म्हजें कन घेवचें तें सुखीचें. आयचे सुवार्थाचेर आमचें गुमान व्हरता आसतना आमकां असलो एक संदेश आयच्या सुवार्थेंतलो तो एक केंद्र व्यक्ती जो हांव बाप्तिस्त आमकां दिता. आमी पळयता इज्रायल परजा इज्रायलाचो लोक कितें करनासलो, मेस्सियाची वाट पळोवनासलो, मेस्सियाक राखोनासलो. आनी जायत्या वर्सां उपरांत अखेरीचो प्रवादी, ताच्या उपरांत खंयचेय प्रवादी नातले मस्त तें पर्यंत, आनी उपरांत आयिल्लो कोण गे म्हळ्यार जुवांव बाप्तिस्त. आमी पळयता जुवांव बाप्तिस्त योर्दान न्हंयतडीक वेता, शुभवार्ता परगट करता, आनी जायते जण ताच्या फाटल्यान वेतात. आमी चरित्रेक गेल्या जाल्यार चरित्रेंत आमी पळयता थंयसर हांवें ह्या मनशाचें नांव जायते पटी सांगलेलें आसा, जोसेफस. तो पयल्या शतमानाचो चरित्रकार, हिस्टोरियन, हीज नेम इज जोसेफस. आनी तो ताच्या हिस्ट्रींत कितें बरयता गे म्हळ्यार जुवांव बाप्तिस्त इतलो फेमस जाल्लो गे हरिहरिनी लोक ताच्या फाटल्यान येतलो. एके सुवातेर तो अशें बरयता, जेजू प्रास चड प्रसिध्द तो जाल्लो गे. जेजू मेन स्ट्रीमांक आयिल्लोच मागीर न्हय गे तें आमकां कळीत आसा. पूण आमी पळयता जुवांव बाप्तिस्तान हाचो फायदो उठोव येतो आसलो. लोक खंडीत जावन पातयेतो, कित्याक म्हळ्यार लोकांनी ताच्या लागीं विचारलेलें आसा, तूं कोण, एलिया गे तूं, तूं प्रभादी गे न्हय गे. इवन जुदेवांनी जेरुजलेमांच्या मुखेल्यांनी जाणांक धाडिल्लें जुवांव लागीं विचारूं तूं कोण कितें गे म्हणून, आनी ताका खंडीत जावन फट मारी येती आसली, आनी फट मारल्यार तो विन जातो खंडीत, वय अवंत मेसिया म्हणून सांगून सट्टांक ताच्या फाटल्यान ताणें वरी येतें आसलें. ताच्या उपरांत जेजू येता आसतना ताका म्हण येतें आसलें, आरे ताच्या फाटल्यान तुमी वसनाकांत, तो एंटीक्रायस्ट, तो मेसिया न्हय, तो फुटकिरो म्हणून सांगिल्लें जाल्यार खंडीत जावन जुवांवचे शिस्त ताका पातयेते आसले, जेजू फाटल्यान ते वेते नातिल्ले. पूण हांगासर कितें जाता पळया मंगळ बाबांनो आनी भयणीनो, जुवांव बाप्तिस्त आपणाची वळख आनी कोणाची ताणें वळख दिवंक जाय ताची वळख स्पश्ट करून दिता. तो म्हणटा हांव मेसिया न्हय, हांव अरण्यांत एक बोब मारचो ताळो मात्र, मेसिया तो पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती म्हणून थंयसर तांकां दाखयता. एका जाग्यार तो म्हणटा ताच्या पांयांचो बांद सुटोंक सयत हांव योग्य न्हय, ती योग्यताय म्हाका ना, हांव तितलो कनिश्ट, हांव तितलो ल्हान, त्या देखून तुमी म्हज्या फाटल्यान येनाका, ताच्या फाटल्यान वसा. आनी जायते जेजूचे शिश पयलें जुवांवचे शिश जावन आसले, आदल्या पटी आमी सांगिल्लें आसा पेद्रू जावंक पुरो, जाकोब जावंक पुरो, जुवांव जावंक पुरो, ते जेजूचे शिश
जाऊच्या पहिले कोणाचे शिष्य जाऊन असले जुआंचे शिष्य जाऊन असले आणि जतना जुआं संगले पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ते म्हणून तो वळम का पवित्र पुस्तक म्हणता ते शिष्य कोणा पटलन गेले जेजू पटलन गेले कितें सोदतात म्हणून जेजून विचारलेल्या वेळार ताणें म्हणलें सोम्या तूं खंय रावताय ये आनी पळय आनी त्या दीस ते वचून तांगेर रावले जुआन कांय आडायलें गे हो म्हजे शिश सगळे आतां म्हाका सोडून ताच्या फाटल्यान येतात आनी हांव एक सुरो उरतां हांव इतलो प्रसिद्ध जालां आतां म्हजी प्रसिद्धता पुरो देवन वेता म्हणून चिंतलें गे ना बदलाक जें कितें सत आसलें तें सत ताणें परगट केलें ताचें ल्हानपण कितें सोम्यांचें वर्तेंपण कितें तें ताणें कितेंच ताजो फायदो चिंतिनासतना ताणें तें उगडापें केलें त्या देखून मगळ भावन आनी भयणीनो आमी पळयता जुआं विशांतस जेजून सांगलेलें आसा मनशां मोदें जल्मल्ल्या प्रास पर्णासल्यान जेजूच्या पयलें आयलेल्या प्रास आयलेल्या पैकी जुआं प्रास वर्तो दुसरो ना जुआं प्रास वर्तो दुसरो ना आमी पळयता मगळ भावन आनी भयणीनो सोम्यांचे शिकोवण उपरांत अशिस्त वेता सर्गराजांत कोण वर्तीन जावंक आशेतात तांणी कनिश्ट जावचें आनी एकल्याक कनिश्ट कर्ण हांवें वयर वचचें न्हय तें सर्गींच्या राजांत आसलेल्यांचें लक्षण न्हय आनी एकल्याची मर्याद काण आनी एकल्या विशांत कुलपां काण आनी एकल्या विशांत ताचें ल्हानपण ताचें तें आसलेलें थोडें विकनेस तें व्हडलें करून दाखोवन हांव ताच्या परस व्हड आनी एकल्याक सकयल घालचें तें देवाच्या राजांत आसलेल्यांचें लक्षण न्हय त्या वरवीं मगळ भावन आनी भयणीनो एक दोन मनशां मुखार आमी व्हड जाता जावंक बरो खंडीत जावं न्हू एक चार मनशां मुखार आमी वर्ती म्हूण दाखयता जावंक बरो पूण देवा मुखार आमी खंडीत व्हड जायना देवा मुखार केदाळ आमी व्हड जाता गे म्हळ्यार आमचें उणेंपण कितें आसा तें आमी वळखून घेता तेदना आनी एकल्याचें वर्तेंपण कितें आसा तें आमी परगट करता तेदना ताच्या वर्तेपणा मुखांत जें कितें बरेंपण हेरांक मेळोवंक आसा तें बरेंपण मेळोवंक आमी ह्या मुखांत अवकास करता तेदना म्हजें ल्हानपण म्हजें तें आसलेलें उणेंपण वळखून हांव एक मेट फाटीं काण आनी एकल्याक म्हज्या परस वर्तो आसलेल्याक मुखार घालता तेदना हांव सर्गी राजांत वर्तो जाता त्या देखून मगळ भावन आनी भयणीनो जायते पावटी असलो शिगूण आमचे थंय पळोवंक मेळना जायते पावटी आमीच वर्ती म्हणून आमी चिंतांव पातयेतांव आनी त्याच प्रमाण आमी करता आमचे परस मुखार येवंक आनी एकल्याक आमी अवकास करून दिना मुखार गेल्यारय ताका व्हडन पाटी हाडटा थोड्या पाटी सांगलेलें आसा आमची कुर्ल्यांची बूद म्हणून कोणेगे सांगलेलें आसा कुर्ल्यांक आसा पळय खंय एका जाग्यार येता आनी एका जाग्याक व्हरतासतना तांकां वयर कवर करी जें म्हणून ना खंय दामपी जें म्हणून नाका एक कुर्ली सयत सुकोवन त्या बट्टेतावन भायर वसना कित्याक म्हळ्यार एक कुर्ली वयर सोडून देव्या म्हणटासतना आनी एकले ताका सकयल बोंडून ही वयर वेता तशें जायते पावटी कित्याक म्हळ्यार आमचो कुर्ल्यांचो स्वभाव कुर्ल्यांचो स्वभाव काण घेवन आमी वयर वचूंकूच जायना आमच्या चिंतपातांत भायर पडूंकूच जायना संवसारी चिंतपातांत भायर पडूंकूच जायना केदाळा कुर्ल्यांचो स्वभाव आमी सोडता आमी आमचें ल्हानपण वळखून आनी एकल्याक अवकास कन दिता तेदना आनी जाय की मगळ भावन आनी भयणीनो आमी वर्ती जाता सर्गींच्या राजांत देव आमकां वर्ती म्हणून लेखता तर हें सुवार्थाचें वासाप आमकां असलो मनोभाव जेजून आमचें तें आसा जाय म्हणून सांगिल्लो शिकोवन दिल्लो आनी जुवावान जेजूचें शिकोवण आयकोवचें फुडेंस हो मनोभाव ताचें तें आसलो तो आसलेलो तो दाखयलो हो मनोभाव आमचो जावं दे म्हणून ह्या वेळार आमी माग्या सांत अंतोनी
या पुनशेत असो पत्रून तो आमी जाणाव प्रसंग दिवच्यान कांय हुशार नातलो ताका पाटेन सुद्दां उरलेलो आनी ताणें व्हडलें कांय त्या भशेन केल्लें ना. आपणाचें उणेंपण आपणाचें ल्हानपण ताणें ओळखून घेतलें आनी हाचो परिणाम कितें जालें देवान मनशान न्हय बदलाक देवान ताका ओंस उबारलो वर्तो सांत जालो असर्यांचो सांत जालो नावार्दीक सांत जालो ताच्या नांवार आसल्या तितलीं पूण शेतां हांव सांगता संवसारांत खंयच्याय संतांची ना तें तुमकां कळटा सामकें ल्हान तावनूच म्हाका आतांय वड आसा आमी ल्हान भुरगीं जावन आसता आसतना सांतांतूनचे वळख आमकां आसा भायर पडलें खालें मेळटासतना आमी मागलें सांतांतूनी लगेन्स त्या देखून मगळ भवनान बेनीन तो ल्हान जालो देखून देवान ताका वर्तो केलो आनी आमी असलो ल्हानवीकपणाचो मनोभाव आमचे थंय हाडटासतना देवी आमकां सांतांतून बरी वर्तो करता सांतांतून हे दिशेन आमकां गरजाचो आदार गरजाची कृपा देवा लागीं देवा तावन मागोवन दिवन दी. मोगाळ भवन आनी बेनीनो देवमसो भोव काकुळतेचो बापय आमची मागणी आयकता आनी आमकां ताचो आदार दिता ताच्या आदाराचेर बावार्थ विश्वास दवरून आमची प्रार्थना आमची मागणी ताचे समोर दवरया. आमच्या पप्पा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मीक भाव भयणीक लायक मुखेल्यांक आत्मीक दृश्टेन भर आनी तांचो गवळीक वावर तुजे कृपेन सोबय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या मुखेल्यांनी तांकां दिल्लो अधिकार लोकाच्या बरेपणा खातीर वापरूं तशेंच भ्रश्टाचार आनी सर वायट जिणयेतावन अलग रावून निस्वार्थीपणी सेवा करूंक उर्बेन भर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. दिसपडते जिणयेंत पिडे वरवीं उतर प्राये वरवीं कश्टांच्या समेस्तांक धैर्य भरवसो आनी तुजें बुजवण लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर एकठांय जाल्ल्या सर भक्तिंगाची विनवणेची मागणी तुज्या दयेन मानून घे म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. हरियेका मंगळारा नोवेनाच्या मिसा उपरांत भक्तिकांक आसा केल्ल्या जेवणाक आर्थीक कुमोक दिल्ल्या सर दानींचेर तुजी दाराळ बेसावांक घाल तशेंच तांच्या वावरांत बरो प्रतिफळ लाभाशें कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्यो गरजो आमचे त्या सवांक बापा समोर आमी दवरया. जायत्या जाणांनी तांच्या पासत मागूंक सांगिल्लें आसा तांच्यो गरजो तांच्या आकांत देवाक समर्पण दिव्या. देव ताचे जतनेचो मोगाचो आदार सट्टांक दिवन दी आनी तांच्या कश्टांतलें तांच्या पिडेंतलें तांच्या आकांतांतलें तांच्या कंती दुखींतलें तांकां तो वयर उबारूं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया. सर्गेच्या भोमगाळ बापा सांत आंतोनीची मागण्यांची ससाय घेवन आमी तुज्या भुरग्यांनी तुज्या समोर दवरलेली सर मागणी ह्या पूण शेताच्या भक्तिकां पासत केल्ली ती मागणी जाणे जाणी तांच्या पासत मागोंक सांगलां तांची मागणी तुजे समोर दवरलेली ती तूं दयेन आयकून घे आनी तुजो वर्तो आदार दिवन आमचे जिवीत तूं सोलोन सांबाळून वर हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. Oh, yeah.
मुझा भावा भयनीनो मुझे तुम्हें हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापा मानता तसले जामन मगात सर्वेस्पर आमच्या कणवळ्या बापा आमच्या प्रार्थनांचेर दिस्ट घाल आनी सर पदकांतले आमकां वाठाय हांगा आमी तुका भेटयतां त्या जेजूच्या रक्ता वरवें अदीक नितळ जावन आनी आमच्या भाव भयणीच्या मोगान बरोवन त्याच रक्तान जोडलेले सोडवण्याची बरी खबर आमच्या आक्रिस्ती भाव भयणी मदें परगटूंक आमकां अदीक आयती जाय शिंकर म्हण मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवें सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि सस्नांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो जेजू वरवी उगडा पजल्लो मोग तुजो आज तूं तुझ्या भुरग्यांक वळखूंक दिताय आणि तांची काळजां संतोषान भरताय जो काळा दितां तुजो पूत तोस आतां काळांत जल्माला देव सैमान तुजे सारको महिमेवंत कोणाक दिश्टी पडनासलो आतां आमचे सारको जाल्लो आमचे मोदें तो दिश्टी पडलो पडलेली रसना आपणा सोवें उबारून नव्यान तिका संपूर्ण येन एकटावंक सांडून गेल्ल्या पातके मनशा कुळाक तुज्या सुखाच्या राजांत पावंक सर्गार्ता जेजो आयला देवन देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगा ती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पवित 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 दळपारांचो सर्वेस परतो सर्गांनी संसार भरला तुज्या हय पावा ओम सर्गी तुकांचे ओम सर्गी तुकांचे सर्वेस पौराचे नावी येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ते आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात
भवर्त सो गुट परगटू या तुझे मरण हमी समरणता तुझे जीवन को हमी परगड़ता तुझा सुम्या जीजू बापा जेजूचा मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवितासो उंडो आणि सोडवण्याचे काल सुखा समर्पिता तुझे मुखार येऊंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिनवासता आणि जेजूची कूड आणि रगत सवितेले आम्ही सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमचे भगवंत बापा जेराल्डाइजक आमचे गवळी बापा आणि सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितेमगांत वाडय पुनर्जीवनपणासो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाऊ भयणींची काकुळत कर तांकां आणि तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मळपळ्यांक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता आऊंक पार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत झुजे तिजो पती भगवंत धर्मदत्ता आणि सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांचा सुखांत आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनांच्या ससना आमच्या सडवंदराचे आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जाव तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सरकार सता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचें पथकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पथकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती देणे वटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड सुलयताय ससनांच्या ससनांक सोम्यांची शांती सदांक काल तुमचे सोम्यासो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकुळ देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकुळ देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती
शेळयेच्या जेवणांक आपयल्यांत तिनी जावन सुभाग्य सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावन ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायके मेळटले.
सदांस तुझे प्रार्थुया देवांचा बो मगाल बापा धर्मदूतांचे शिकोने वरवे परगटलो भवर्त भगवंत अंतोनीन जतनयन राखलो आणि अक्रिस्ती लोकांमध्ये विस्तारून तो उर्बेन वावरलो तोस भवर्त आमचे जिनेत बळगुण वाढवूंक आणि आमचे भोवतणच्या अक्रिस्ती लोकांमध्ये वडे उर्बेन विस्तारूंक जेजूच्या कुडे रक्ताच्या या पवित्र जेवणांत आमका बळ मेळो म्हण आम्ही मागता क्रिस्त आमच्या सोम्यावर वे सर्वस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू वसून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमका धाडता जपा आपले मरण सुख अनवरा देव सारखाच्या नावान बोलता कोड्या पीठे बरे जाता दर्यां सांगलीं तो फरमायता आंगल्यांक पांगल्यांक पेऱ्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडांक भुसोंक धाडता नोवेनाचें मागणें पान नंबर 16 सांगता आमी भक्तीपणी म्हणया हे वर्त्या संता सांत अंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सुख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयसरता म्हणूंक डास कर तुजे मारी फात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्ये तण जातात बंदेवानांचे संकले तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केपे आयकतात मणे उलयतात भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात लांडवड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्ले सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पैस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय सर पात्यांनी तुजेर दवरून तुजे कुमक आमी मागता इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोडून दिवन तुजे पदवे संसाराक दाखय आमेन केरेकट्ट्याच्या सांत अंतोनीक मागणें पान नंबर 18 ये केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत अंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणें आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय साबार जाती खातीरसून लोक येवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्यां पैकी असऱ्यांचे देणे विशेश ह्या असऱ्यांच्या सत्तेन आमच्या सर कुड्यात्म्याच्या गरजां पाव म्हूण तुज्या लागीं कल्तेपणी मागता आमच्या गरजांचो उगडास काडया आनी सांत अंतोनीच्या पांयांतळी तो दवरया
भुग्यांची भलायकी बरी जावंक आनी शिकपांत आळसाय करिनासतना रावंक रीण फारीक करूंक वाट उक्ती जावंक बरी भलायकी आनी मतीचें समाधान मेळोवंक जाग्याचे सर समस्या परिहार जावंक बरी सरीक मेळोवंक बापय कुटुंबांक पाटी येवंक संतोष यशस्वी जणवाय भलायकी आनी बरें इस्कोल पावो जावंक USA पाटी वेची वेचे बरी जावंक घरांत आसचे समस्या परिहार जावंक कोर्टांतली केस पाटी काडूंक बरें काम फावो जावंक पयशे पाटी मेळोवंक सारको निर्धार घेवंक साध्य जावंक भायर पडले भंगार पाटी मेळोवंक जागो पाटी मेळोवंक गर्भांचें येवजण पोंता पावंक बोरवेल कोणचें येवजण सुफळ जावंक बड्याक घर मेळोवंक शिकूंक बरी मोत मेळोवंक कॅन्सल जाल्ले विजा मेळोवन गांवांक येवंक साध्य जावंक फायनल परिक्षेंत 90.65 की चड अंक मेळोवंक आवय बापायक बरी भलायकी मेळोवंक जाग्याची केज इत्यार्थ जावंक सगळ्यो अडकल्यो पयस वचून लग्न बेस आपणावंक आनी बरी कुटुंबां जिणी फावो जावंक बरी विजा मेळोवंक बरे रितीन इज्रायल वचून पावंक इंटरव्यू पास जावंक पांयांच्यो गांठी दूख गूण जावंक हात पांय दूख गूण जावंक एलर्जी गूण जावंक कामांक जण मेळोवंक इस्कॉलांत शिक्षक आनी भुरग्यांक बरें समजोवंक आनी संगती भुरग्यांनी बरो संगत दिवंक गोवान आनी बायलेन एक जावंक आनी तांच्या भुरग्याक बरो फुडार दिवंक केस झटचे रावंक कातीची कथा फड आनी सुकेंपण गूण जावंक पयस गेल्ल्या गोवाचो मोग पाटी मेळोवंक परगांवांत आसल्यांक बरी भलायकी मेळोवंक शुगर नॉर्मल येवंक कुटुंबांत शांत समाधान येवंक दिस्त पाटी मेळोवंक वांगट्या वाटांत जावन रक्षण मेळोवंक यशस्वी समृद्धी सोबे संतोष आनी समाधान मेळोवंक सोर योजना सफळ जावंक काम भद्र उरोवंक पैण बरें जावंक सर वायटांत जावन सुटका मेळोवंक भुरग्यांचें शिकप बऱ्यान पोंता पावंक कुटुंबांतले समस्या इत्यर्थ जावंक माथ्या वयलें गेड्डे पयस वचोवंक पिट्स पिडा गूण जावंक किडनी स्टोन वचोवंक आमाल पियोवणे रावंक कंपेनी तावन पयशे रिलीज जावंक डायबिटीस तकली गुवळ पांयांची ताळांत दुखचें सगळ्या निवरान पुर्ती भलायकी पाटी मेळोवंक फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक रुमेटिझम गूण जावंक अनैतीक संबंदांत जावन पयस रावंक इश्टांक शेजाऱ्यांक कुटुंबां सद्यांक बरें जावंक पांयांच्यो गांठी दूख गूण जावंक दांत फडाफड गूण जावंक बरें शिकप शिकोवंक बरी भलायकी मेळोवंक काम बऱ्या रितीन करूंक सोर्योजना बऱ्या रितीन कार्यरुपाक येवंक माया मोगान जियोवंक चड आनी चड जणवाय जुडोवंक देवभिरांतेन जियोवंक जेजूस चड आनी चड मोग करूंक हर एकल्यांक भलायकी मेळोवंक लग्नांचे समस्या परिहार जावंक जाग्याचे रेकॉर्ड्स वेगेन्स समज जावंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक बरी सरीक मेळोवंक संगत जायत्या जाणांनी अर्घान दिल्लें आसांत सांत आंतोनींच्या मुखान तांकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर एकल्याची कुंकळी गूण जाल्या पयशे पाटी मेळ्ळ्यात घर बांदूंक फावो जालां तशेंच भलायकी पाटी मेळिल्ली आसा आनी जायत्या जाणांनी तांच्या जिणेंत सांत आंतोनीचे विणवणेन देवान केल्ल्या उपकारांक अर्घान दिवंक सांगलेली आसांत सांत आंतोनीची विनवणी स्विकार करून देवान फावो केल्ल्या उपकारांक अर्घान दिता आसतना आमी दोळस उसारले सगळीं सांता मागणी सांत आंतोनीच्या भक्तांची सांत आंतोनीच्या पांयांतळे आमी दवरया ताचे विनवणेन देवाचो आदार ह्या सकड आमच्या भोवंडांक फावो जावं दी म्हणून मागून हें मागणें आमी मुखार सून व्हरया यो आमचे सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुजे मंगळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणें स्विकार सुंदी सर कश्टांतल्या विघ्नांतल्या निवारांतलें पिडे शिडेंतले वायटांतलें आमकां तूं निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकार मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेसूक आनी पवित्रत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनती कर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय
आम्ही तुझे कडे परतून मागता तुझो सेवाक सांतांतुनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका हो ग्लाब देवंक आनी वरणूंक आमकां फावो कर. पिडेस्तां खातीर आमी मागया. आमकां भलायकेचे समस्या आसत जाल्यार आमचे पसत आमच्या कुटुंबांत आमच्या सेज समर आमच्या सयऱ्यां धेऱ्यां मदें कोण पिडेस्त आसान तांचो उगडास काडया. तांच्या पसत भलायकेच्या दातारा लागीं जेजू लागीं आमी मागया. प्रत्येक जाण विविध रितीच्या पिडेनी कुस्तांच्या भुरग्यांक उगडास काडया. तांच्या पसत आमी मागया. प्रमुख जावन काळजाक संबंद जाल्ली पिडा, कॅन्सर पिडा आनी असली कठीण पिडा आयलेल्या भाव भयण सुगडास काण तांच्या पसत आमी प्रार्थना करया. सोम्यांचे नावे आमचो आधार, सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे, सर्वेस पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थुया सर पदवेदार आणि ससन देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडेने वतून कस्तोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशीर्वादीत करताय आणि वडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुझ्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिस्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तावन पयस कर. तुजे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पूण शेतांत तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळे म्हळ्ळे दादोसकाय तांचे जावन दी. अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखे प्रकार चलून तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचे करी भक्तिवंतान जावन जियेवचें आनी तुका महिमा देवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. प्रत्येक आशिर्वाद आमचेर आमी मागून घेवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळलो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट वरूं. तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. आनी सर्व पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी सदां काल रावो. अखेरीचें गीत आमी गाव्या. सरकीच्या सुखा तू आमकां जाय
सक्रांत जाय पांचा त्या सरकी जाय